हाय गाइस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. सकाळ सकाळ फुडें पळयात कोण कित खात. हे बैल न्हू ते झाडाची पानां खाता. तेंगे गेट हा पळय ती ओपन हा दिसता. नाल्यार कस तरी येईल तो भितर पळय. चडशे कंपाऊंड हा, खबर ना कसं येईल तो. आनी सगळी पानां खाता पळय तो. कोण उठला अजून ते घरांक. बैला सकाळचे ब्रेकफास्ट बरो जालो. फुल्ल पोट भरून निव्वळ करून वयता तो सगळें खावन तेंगेले. 7:30 जाय जाले अजून पळय तो बैल खायीत हा सगळें. आनी ते घरा कडेन उठला सगळें तरी दिसना तेंकां. आतां गेले पळय ती. सो गाइस, टाइम ना 11 जाले आनी आतां व्हिडिओ शूट करून व्हिडिओ अपलोड केला अर्दो. आनी सगळें काम जालें गेलें. आतां ना घरांतलें काम करपा आसा. लायक कपडे धुवपा घालपा जाय, रांदपा आसा. पळय 12 बी स्टार्ट करता करपाक. काल आमी रेल्वे स्टेशनार गेले ना, सो म्हादेवालें थोडेशें काम करपा आसा आनीशें. काल मागीर न्ही सारकें जालीच ना. अजून मागीर पांय हा पळय खूब दुखताय सारकें. ते काफ मसल सारकें अशें दुखता. खबर ना इतली काय ट्रॅवल केलें नासलें तरी सुद्दां मागीर खूब दुखता पांय. सो म्हाका न्हीद बी येता एक्सारशन. आयज सकाळ सुद्दां ना सारकें झरून झरून उठला, उठोंक जायनासलेलें. एनीवेज आतां मागीर म्हादेवाक काम करून ताका धाडटा. तो सांजचे वयता परत वचपा दिसता आयज रेल्वे स्टेशनार. सो गाइस, आतां ना टायम 3 जाला आनी म्हाजें न्हिदला येवन. तेगे बी ना कमर दुखतली. काल खबर ना आमकां कितें जालें तें, कशें जालें तें. पूण आमी दोगांय सामकी हालत पाड जाली. आतां सद्या हांव वयता ट्युशन घेवपाक. मागीर मेळटा तुमकां येयले नंतर. A few moments later. 5:45 जाल्या आनी आतां आमी हांव खंय वयता काय म्हटल्यार रानशें दिसता आसता तुमकां. हांव ना येयला ताकड्या भाजी काडपाक. म्हाका आयज तापसान पडले. इतली ताकड्या भाजी आसता आनी जेन्ना ताकड्या भाजी सुद्दां काडून व्हरपा जायना काय म्हूण थंय खूब ताकड्या भाजी आसा. सारकी कोंब येयल्या सारकी. बायक पळय ही पळय थिंग दवरला हांवें, वाटेर दवरल्या. कोण व्हडली गाडी हाडली न्हू, मागीर कार बी हाडली जाल्यार ताका वचपाक धांवत वचपा पडटा म्हाका सकयल. तेजे खातीर हांव वयर वचना. हे पळय हिंग सगळें आसा ताकड्या भाजी. वयर हांवें काडली पळय हिंग साकून काडली. थिंग बी आसा. सो इल्लीशी व्हरता आनी म्हाका एक ना बेस्ट रेसिपी सांगला मम्मीन. सो ती हांव करून ट्राय करून तुमकां बी दाखयता कशी आसा ती. पळोवया, फाल्यांच ट्राय करया आनी तिका सांगया हांवें ट्राय केलें म्हण. नाल्यार म्हणटली इतली सगळें आसा नेचरान मेळटा आनी तूं खावपा पयली म्हण. सो पयली ताकड्या भाजी काडया. As the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to. हिंगातल्यान ना सगळी काडली. म्हाका इल्लीशी म्हणली बरी आसा ती काडलें. जेजी ना पान बी मातशें किड्यालें आहा पळय ती काडना. बेश्टी कित्याक रिस्क घेवया. इतली आसा न्हू ती तेजे खातीर. सारकी आतां जालेली. सो आनी थिंग या पयर काडले पळय हांवें थिंगा. थिंग खूब आसा. थिंग म्हळ्यार म्हाका पिशवी भरतली. सो गायस, हांवें इतली भाजी काडली पळयात आनी इतली पुरती म्हाका. आनी फाल्यां न्यू सकाळ फुडें न्यू रेसिपी ट्राय करून पळोवया मम्मीली. कशी लागता ती म्हादेवा बी आवडटा काय पळोवया. सरजी पावले पूण घरा कडेन लायट ना. व्हिडिओ अपलोड करता म्हळ्यार अपलोड करून दवरला पब्लीक करपा आसा. आनी म्हादेवा कमर सामकी दुखता खंय. पळय बाम लायता ताका आतां. पतंजलीचो पळोवया कितें जाता तें. चलपा जायना गो. आं
खबर ना अशें कितें जालें तें. काल आमकां दोगांक की इतलें ताका अफेक्ट जालें. पळोवया आतां बाम लायल्यानंतर थोड्या वेळान थांबता जाल्यार नाल्यार चाडू घेवन वचपा पडटा ताका.